धाकट्या दंपती रे म्हाका हेचेवर सांगपाचें म्हटल्यार बाउन्सरगिरी पळय आहा ती कितें तरी आमी मदीं पयलीं रेजुलेशन घेवन बंद केली, कित्याक जायत्या प्रोजेक्टाचेर बाउन्सर दवरून इवन पंचायतीक पासून एलाव करनासले भितर. कालूय ही सेम गजाल जाली हिंगा. बाउन्सर हांव म्हणटा कित्याक आमची रिक्वेस्ट एक करता, जरी तर तुमी लिगली आहा जाल्यार तुमकां बाउन्सर हाडपाची कांय गरज ना. तेचेर कांय वायट जाना. तुमी बाउन्सर हाडटा कित्याक तुमी इलिगल आहा म्हणून आनी थिंगा तुमी लॉ एंड सिस्टम क्रिएट जाता. हे कोणेच फुडें करचें न्हू, कित्याक अशें तांकां दिसूंक उपकारना की मांद्र्यार न्हिदला म्हणून. मांद्र्यार न्हिदोंक ना, जेन्ना उठोंक जाय तें उठटा. सो बाउन्सरगिरी ही मांद्र्यान बंद जावंक जाय, ही म्हाजी रिक्वेस्ट. काल एक इन्सिडंट जुनूस वाड्यार आमच्या मांद्र्या हांगासर घडला. काल ते एका प्रॉपर्टीचेर बाउन्सर्स आनी सेक्युरिटीज घातले आनी व्हडलो इश्यू जाल्लो. आनी आमचे हे हांगातले स्थानीक आहात जे म्हाजे स्ट्रॉंग सपोर्टर्स पयलीं पासून आनी म्हाज्या वांगडा सदांच रावले. माय हांगा पळय सगळे म्हाज्या वांगडा सदांच सपोर्टाक आहा. म्हाजो सारको एंटनी म्हणटा तो मेन कार्यकर्तो हांगातलो ह्या एरियाचो. आनी म्हाजो म्हणजे कंटिन्युअसली कॉन्टेक्टान आसपी मनीस. 4 दीस पयलीं हांव हांगासर येवन गेल्लो आनी तांकां एश्युअर केल्लें की हांगासर तुमकां तुमच्या घरांक कांय त्रास जावचो ना, ही जबाबदारी हांव घेता. अचानकसो काल हांव एका पुजेक आसलो आनी थंय फूल डे बिजी उरलो, ताका लागून येवंक मेळ्ळें ना. पूण हांगासर जेन्ना इन्सिडंट एंटनी म्हाका इमिजिएटली सगळें इन डिटेल सगळें एक्सप्लेनूय केलें अशें इन्सिडंट जालें म्हणून. आनी हांगासर इश्यूय जालो, म्हणजे काही कमेंट्स आनी स्टेटमेंट्सूय जाले. पूण एक्च्युअल रिजन आहा ते हेंचे हे मुणकार हांगासर ह्या प्रॉपर्टीन आहात जे डिक्लेरेशन जाल्यात जे झगडटात आपल्या प्रॉपर्टी खातीर. आनी जो पर्यंत हेंकां तेंचो हक्क तेंचो रायट मेळना तो पर्यंत तांकां सांगलां हांव तुमच्या वांगडाच आसतलो आनी तुमकां जाय तुका सपोर्ट करता. तसोच हांगालो स्थानीक पंच आमचो रॉबर्ट आहा. रॉबर्ट डे वनाच्यान तेंच्या बॅकबोन को तेंच्या फाटल्यान आहा. आनी रॉबर्ट सदांच म्हाकाय सांगतालो की ते हांगासर हे लोक हांगासर स्थानीक आहात तांकां न्याय मेळपाक जाय. रोजाय हांगासर आहा तो पंच मेंबर एक्स सरपंच आहा. तेंच्यांनी जेन्ना सेक्रेटरीन NOC दिल्ली CRZान परमिशन दिल्या उपरांत तेंच्यांनी इमिजिएटली ती रिवोकूय केली त्या टायमाचेर. कित्याक रिवोक केली? हे रिजन इतलेंच आहा की हांकां जस्टीस मेळोंक जाय आमच्या स्थानिकांक. हे आमचे लोकल हांगासले स्थानीक आनी हांकां सपोर्ट करप, तांकां तेंचो न्याय हक्क मेळप हें आमचें कर्तव्य आहा. आनी त्या प्रमाणे डेफिनेटली तांकां न्याय मेळटलो. आमी तेंचे कडेन उलयला. आतां ऑपोजीट पार्टी आहा तेंचे कडेन आजून पर्यंत आमी कांय इंटरफियरन्स करूंक ना हें करूंक ना. जो पर्यंत आमी आमचे लोक सॅटिस्फायड आहा बाबा कसले प्रपोजलाक कितें वयतले ते जातकूच मागीर आमी तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट तांकां आफोवन हाडटले. आमी मिडिएटरांक वा तेंच्या स्टाफांक न्हू जे ओनर्स आहा तांकां बसयतले हेंच्या फुड्यान. आनी तेंचे जे सेटलमेंट आहा जे तेंचो प्रॉब्लम आहा हांव म्हणटा सेटलमेंट सोडून जो तेंचो प्रॉब्लम आहा इशू आहा तो सॉल्व जावपाक जाय. जाल्यारूच हांगासर हांगा स्थानिकांक जस्टीस मेळटली. ताका लागून आयज हांगासर येयले आमी. आमचे सगळे हांगासले वाड्यावयले स्थानीक आहात आनी ते हॉटेलाच्या मॅनेजराकूय हांगा आपोवन आतां विचारले आनी ते क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिलां की जर अशें हांगासर जायत घडत जाल्यार बरें जावचें ना. आनी PI हांगा आसलो PIक सांगला स्ट्रिक्ट एक्शन घे. जेंच्यांनी फेन्सिंग घेतला तेंचेर FIR रजिस्टर कर इमिजिएटली म्हणून. त्या प्रमाणे आयच्या आयज ती FIR रजिस्टर जातली. कित्याक फेन्सिंग घालप जो पर्यंत पंचायतीची NOC ना तो पर्यंत फेन्सिंग घालूंक मेळना. आनी तेंचेर इलिगली फेन्सिंग घातलें. नो डावट तेंच्यांनी प्रॉपर्टी क्लेम केली आपली प्रॉपर्टी सेक्युरिटी घालता बरें आहा पूण विदावट हार्मिंग
म्हणजे स्थानीक हांगासर आहात तांकां हार्म ना जाता कितें आहा तो सीन जावंक जाय आसलें, पूण काल आज इन्सिडंट जालो तो विचित्र जाल्लो आहा. एक रॉंग मेसेज वयता गोंयकारां भितर. ही मेसेज म्हणजे हे खंय तरी आमी कंट्रोल करपाक जाय आनी स्टॉप करपाक जाय. आणि माझे घरूय ह्या भाटान आहा. काल तेंच्यांनी बाउन्सर घातले तेन्ना उपरांत मागीर आमी म्हज्या रोबोटाक फोन केलो. रोबोटान आपल्या मेंबरांक थंय रोजाळा हाताय तशेंच आमची टोटल पंचायत बॉडी सगळे येयले आनी आमी सगळ्यांनी ह्या बाउन्सरांक आमी धांवडून घातले. इल्लिगली हे प्रॉपर्टीन भितर सरलेले ते धांवडून घालतलो आमी पुलीस स्टेशनार गेलो. ते बाउन्सरांचेरूय आमी FIR फायल केल्या. तेचेर आयज कितें तो रिजल्ट जातलो. आनी उपरांत आयज बाई कौतुक राती हांवें बाईन म्हाका फोन केलो आनी हांवें बाईक कितें जालां तें सगळें सांगल्या उपरांत 11 जावच्या आदी बाई आमचे सगळ्यांचे वजीर येयला आनी बाईन तेंच्या मॅनेजराकूय आपोवन हाडून कितें तें सांगलां आनी PI हाडलेलो. PIकूय सांगलां हिंगासर लॉ एंड ऑर्डर हिंगासर आनीक पत्ती जावपाक जायना आनी इकडे आमचे प्रॉपर्टीन बाउन्सरूय दिसचे ना म्हणून. हे आमकां आयकोन बाईचे म्हाका खूब उपकार आहा. आयज म्हाका दिसता आमचे मदकात आमदार सेकंड टायम ही प्रॉपर्टी ना. ही प्रॉपर्टी ना म्हटल्यार 30,000 स्क्वेअर मिटर. तातूंत ही सगळी आमचे फॅमिलीज एक 12 ओल्ड स्ट्रक्चर आहात आनी मोर दॅन 15 फॅमिलीज रावता. सो तांकां न्याय मेवल्या बगर तांकां तेंचें जें सेटलमेंट जायना तो पर्यंत आमचो ह्या प्रोजेक्ट जो कंपनीन कोणें घेतला प्रॉपर्टी ताका विरोध आसतलो. आमदाराचो आमकां सपोर्ट आसा आनी आमी खंयच्याय लेवलार वचपाक रेडी आसा. जो मेरेन हे फॅमिलीचें सेटलमेंट जायना पिसफुली आमी प्रॉपर्टीन कोणाकूच येवपाक वो कसलेंच कन्स्ट्रक्शन करून दिवचें ना.